फायट जी आहा पळय ती त्या दिसाच काबार जावंक ना जंय म्हाका मारून उडयलो. ती फायट त्या दिसाच्यान सुरवात जाल्ली आसा. दे वॉन्टेड टू गीव अ मेसेज टू एवरी गोवन दॅट जे कोण उलयता, जे कोण आवाज काडटा तेजी हालत आमी रामा काणकोणकरा सारकी करतली. दॅट हुएवर स्टँड्स फॉर द ट्रूथ वील गो थ्रू दीस बट फायनली ट्रूथ वील प्रिवेल. हांव हेजे पयलीं भिवंक ना आनी फुडें भिवचो ना. लायफान मनीस केन्ना आयज आसा फाल्यां ना, पूण सत्य उलोवन मरता तो बरो फटिंगपणान. आनी हांव इतलो प्रॉमीस दिता की आय एम गोइंग टू बी 10 times 100 times मोर स्ट्रॉंगर वेन आय विल बी कमिंग आउट. म्हज्या वांगडा घडला ती गजाल आनी खंयच्याच भुरग्या वांगडा नाल्यार चेडवा वांगडा नाल्यार कोणाच्याच वांगडा घडची न्हू म्हणून जें कितें म्हज्या सायडींच्यान करपाक जाय तें हांव करतलो. हाका मुटांनी मारलो, हाका फोटांनी मारलो, हाका केबलांनी मारलो आनी मोरोंक सोडलो. मागीर शेण लावन ताचो अपमान केलो. कितलेच दीस तो अरावंड 24 days हॉस्पिटलान क्रिटिकल पडलेलो. घरान आनीक 15 दीस 20 दीस काडले तेणें. रामा काणकोणकर देव बरें करूं. आयज तुमी तुमचो जो एक फायट आसली टू सर्वायव ती काडून आयज तुमी सामके स्ट्रॉंग जावन परत एक मंचार बसला. कशें दिसता आयज तो जर्नी जो गेलो, डीड इट चेंज रामा काणकोणकर फ्रॉम वॉट ही वॉज बिफोर? सगळ्यांत पयलीं हांव देवाक देव आसा आनी देव सदांच बरें काम करता तेज्या वांगडा आसतलो. देव मल्लिकार्जून, जेजू, मदर मॅरी, गणपती बाप्पा आनी सगळे गोंयचे राखणदार शिमे वयले हांच्यांनी म्हाका परत एक दुसरें जिवीत दिल्लें आसा आनी तें जिवीत हांव गोंया खातीर वावुरपा खातीर हांव यूज करतलो. लास्ट इतलो टायम हांव फक्त पळयतालो आनी आय वॉज जस्ट ऑब्जर्वींग आनी आयज म्हाका कळून आयलें की ती फायट जी आहा पळय ती त्या दिसाच काबार जावंक ना जंय म्हाका मारून उडयलो. ती फायट त्या दिसाच्यान सुरवात जाल्ली आसात. मे बी 2 म्हयने म्हाका हॉस्पिटलान आनी घरा कडेन म्हणून फायट करचें पडलें बॅटल हेल्थ वायज, बट आय विल बी बॅक वेरी सून ऑन द फील्ड. आनी तुमकां दिसता जें तुमकां जालां, ज्या भाशेन तुजो अपमान बा जाला तेजो प्रॉपर तूं रिप्लाय दितलो? अपमान जावप पर्सनल लेवलाचेर की तुका इन्सल्ट करप कोणाचेर, दॅट इज अ डिफरंट थिंग. इट इज अ रूल ऑफ पॉलिटिक्स अँड क्रिटिक्स घेवप एक डेमोक्रेसीन एक पद्दत आसता. दिस इज नॉट अपमान. दिस इज बेसिकली टू सप्रेस एवरी वन्स वॉइस हू इज फायटींग फॉर गोवा, who is fighting to save Goa's environment. They wanted to give a message to every Goan that जे कोण उलयता, जे कोण आवाज काडटा तेजी हालत आमी रामा काणकोणकरा सारकी करतली. बट आय एम थँकफूल that it didn't stop there. Whole people, whole Goa, गोंयान सगळे लोक जागे जाले आनी गोंयान सगळे लोक जागे जावन गांवांनी प्रोटेस्ट जाले. पणजे पयलो प्रोटेस्ट जालो तांचो आनी सगळ्या लोकांनी डिमांड एकूच केलें की हें कोणा कडेन अशें घडोवंक जायना. आनी इट हॅज स्पार्क्ड ऑल ओवर गोवा द लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन इन गोवा. सो आज अपमानीत करून घेवपाचें हें म्हाका दिसना. एवरी टायम देर इज अ सॅक्रिफायस डन फॉर आवर कंट्री एंड फॉर आवर स्टेट. सो आय take it as a positive sign that whoever stands for the truth will go through this but finally truth will prevail. अमेझिंग. पण खुबशे लोक म्हाका मेवतात अशें तुजे जे फ्रेंड्साक मेवता अशें ते दिसता रामा कसो आसा, रामाची हालत कशी आसा आतां.
तुम्ही तुमच्याच तोंडांतल्यान सांगा लोकांक तुमचो आतां हाव डू यू फील अबाउट फिजिकली आनी मेंटली? I'm feeling much better. The only thing is like रातचे न्हिदपाक I have to continue with the tablets of sleeping tablets. Trauma is still there. And second thing, दोळ्यान जे प्रॉब्लेम आसा पळय ते रिफ्लेक्शन जालेल्या डार्क जाता. So these are two things which is still there. Otherwise, physically I'm okay. Require a little bit of time, but I'll be back. Many people will be very happy to see your words coming through you to directly telling what is your health, because खुबशे लोक जे आसा तुका लागून मागताले ऑल अक्रॉस, इवन ड्युरींग तुजे जेन्ना तूं एडमीट आसलो क्रिटिकल कंडिशन, तुका खबर पण नासली कितले लोक येवन गेले थिंगा. कितें मेसेज त्या लोकांक लागून? त्या दिसा म्हाका नवीन लायफ देवान दिली, पूण त्या दिसाच्यान जेन्ना आयज पर्यंत रिकवर ते जाला जाल्यार प्रत्येक मनशाच्या प्रेयरान आय हॅव सीन सो मेनी पीपल कमिंग अक्रॉस गोवा. हजारांनी लोक हॉस्पिटलान येवन तांच्यांनी प्रेयर्स फ्रॉम द डिफरंट रिलीजन, हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम, डिफरंट रिलीजन्सचे लोक आयले, प्रेयर्स केले. सिस्टर्स आयल्यो, पाद्री आयले, आमचे स्वामी आसा ते आयले. सो देर आर रिलिजियस लिडर्स हू केम ओवर दे, तांच्यांनी प्रेयर केली. एंड आय फील दॅट ऑल दीज प्रेयर्स who visited and who prayed from home, all this worked, because जे भाशेन जाल्लो आनी जे पर्यंत हेजे पयलीं आनी कोणाच्या वांगडा घडला सदांच म्हाका सांगताले ऑफिस स्टाफ, सो इतल्या फास्ट रिकवरी जावपाक इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट. बट प्रेयर्स हॅव वर्कड फॉर मी एंड आय हॅव अ स्ट्रॉंग बिलीफ वेन देर इज अ प्रेयर्स एनीथींग कॅन चेंज. आनी आयज हांव परत तर जिवीत जावन परत आयल्लो आसा आनी रिकवर जावन तुमच्या मुखार तर हांव उलयतां, जाल्यार इट्स ओन्ली बिकॉज ऑफ वन थिंग, इज प्रेयर्स एंड गॉड्स ब्लेसिंग. पयले तुमी जेन्ना एडमीट बन आसले खुबशे ऑपोजिशनूच म्हणूंक जाता, ऑपोजिशन पार्टीचे खुबशे लिडर्स डिफरंट लिडर्स केम टू यू नो टू चॅक ऑन यू. थोडे आहा ते खूब फावटी तेणी दे विजिटेड यू ऑल्सो मेनी टायम्स. देर आर पीपल हू तुजो पॉलिटिकल मतभेद आसा ते बान पर्सनली तुमकां येवन मेवले. कशें दिसता तुका हे हॅज दीस ट्रिगर्ड ऑन पीपल दॅट वी वील स्टँड अगेन्स्ट दीस गुंडाराज? आय फील इफ इट वॉज अ ट्रिगर पॉयंट, कितें आहा एक घडणूक घडटा आनी ती कोणाक तरी खानार घेवची पडटा. इवन दो इफ आय वॉज बिटन सो बॅडली, सगळे ओपोजिशन एकठांय आयले and they were demanding justice. I think so that's the first time where we could see the all oppositions and the people of Goa, irrespective of which political party they support, they have come together for one cause basically, की अशें कोणाच्या वांगडा घडपाक जायना, जें घडलां तेका इमिजिएटली धरपाक जाय. सो आय फील दॅट द मेसेज वॉज व्हेरी क्लियर आनी म्हाका बरें दिसता की एका कारणा खातीर एकठांय आयले. And that is the only thing which we all activists were demanding, that unity is the must. But दूख दिसता की हे इतले स्ट्रगलाचे हितून गेलो हांव, पूण लोक एकठांय आयले and still people are together and asking for justice in different villages right now, which keeps me more आयज आनीक strength मेळटा. And I am trying to come out of that trauma, listening to each and every video of an activist, listening to each and every cry of a Goan. जे लोक आयज जस्टीस फॉर रामा, जस्टीस फॉर गोवा म्हणून गांवांनी जे लोक भायर सरलेले आसा आनी अजून भायर सरता, आनी अशें विश्वास दिसता की पीपल आर गोईंग टू गीव जस्टीस. कित्याक आज आमी दोन जगाची जस्टीस पळयता, एक ज्युडिशरी आनी सेकेंड म्हणटा ती एक्चुली पळोवपाक गेल्यार पब्लीक. सो आयच्या दिसा जे ज्युडिशरी जस्टीस पळयतले जाल्यार प्रायमरी इन्वेस्टिगेशन हॅव टू गो इन अ रायट डायरेक्शन, एंड वीच इज नॉट डन बाय द कोर्ट बट इट इज डन बाय द पुलीस. So 18th is the charge. Before 18th the charge sheet should happen. It's have 60 days. 60 दिसा भितर charge sheet जावपाक जाय atrocities. So we are still waiting for it. But there are two things. One is the legal battle. One is the social battle. In social battle, people are on the ground, and I have complete hope in the people of Goa right now. की ते ह्या टायमाचेर म्हाकाच न्ही गोंयाक लागून ते जस्टीस दिवपा खातीर वावुरतले. हांव तेजेरूच पॉयंटार येतालो, कित्याक तुमचो जेन्ना तुमचेर जेन्ना अटॅक जाले तेजे उपरांत एक ऑर्गनायजेशन तुमचे फेलो एक्टिविस्टान स्टार्ट केले,
एक मुवमेंट फॉर्म केलो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आनी ते गान गेले अँड डिमांडींग जस्टीस अँड आस्किंग द गव्हर्मेंट टू नेम द मास्टर माइंड ऑन द इन्व्हेस्टिगेशन. तुमी भायर सरले आनी तुमी नांवां घेतली, व्हडली नांवां घेतली. तेजेर आमी कांयच एक्शन पळोवंक ना. तुमचे स्टेटमेंट बा घेतले. बेजिकली हांव लिगल पर्सपेक्टिवाचेर चड डिटेलिंग उलोवपाक शकना टील द चार्जशीट इज बीन इन आवर हँड. आमी चार्जशीटाक रावल्ले आसा. इवन माय लॉयर हॅव टोल्ड मी टील द चार्जशीट इज डू नॉट कम इन टू माय हँड. आय विल बी नॉट स्पीकिंग मच बट आय विल ओनली से वन थिंग. जी गजाल घडपाक जाय आशिल्ली की त्या एंगलान जें इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आशिल्लें तें खंय तरी कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. आनी वन्स दी चार्जशीट वील बी इन आवर हँड वी वील know what exactly the investigation has been done. But are you getting updates from the police department? किती investigation खंय पावला, कशें जालें तें? No, only once म्हाका थंयसर आयडेंटिफिकेशन परेडाक म्हाका आपयल्लो. तितलेच पर्यंत हांव कम्युनिकेशन जाला. ताच्या नंतर म्हाका कांय अपडेट्स ना. आमी जाणा तुका आतां पुलीस प्रोटेक्शन अजून आसा आनी ज्या भशेन एक आर्म्ड पुलीस तुजे वांगडा आसता तुका खंय आतां नाव दॅट यू गेटिंग बेल यू विल स्टार्ट गोईंग आउट यू नो. डू यू फियर फॉर युअर लायफ स्टील? हांव हेजे पयलीं भिवंक ना आनी फुडेंय भिवचो ना. लायफान मनीस केन्ना आयज आसा फाल्यां ना पूण सत्य उलोवन मरता तो बरो फटिंगपणान. सो आय ऑलवेज बिलीव इन वन थिंग की आज पर्यंत जें लढत येयल्लो आसा तो लढो फुडें व्हरतलो. आनी ज्या मनशांनी चिंतलां की मे बी दॅट रिकॉर्डिंग्स जे जाताले म्हजें दे मायट बी थिंकींग अबावट हो विडियो मागीर केन्ना तरी काडपाचो आनी ह्युमिलेट करपाचो. रामा काणकोणकर तुजें हीच गजाल आमी करतले प्रत्येक फावटी. बट दॅट इज नॉट ट्रू. I don't mind what people are saying and what they are trying to do, what attack they are trying to do, in which way they are trying to attack me. This is not a first attack for me. I will just remind you that connecting to this attack, there were 2 more attacks in this 6 months. हेच्या पयलीं गाडी जळयली, सियाज गाडी, इऑन गाडी आसल्यो, 2 गाडयो जळयल्यो म्हाज्यो. तेच्या पयलीं म्हाका कदंबा प्लॅटूचेर अटॅक जाल्लो, molestation case जाल्ल्यो. There are so many in different way the attack was planned and executed. 17 cases against me. So I don't think so that this is new for me. Only thing is like हे लोकां मरेन पावलें because देवान तो व्हिडिओ देवाच्या थ्रू तो व्हिडिओ व्हायरल जालो. म्हणल्यार CCTV फुटेज. आय ऑलवेज से की ह्या देवाचें नांव घेतालो हांव मल्लिकार्जून देवा पाव रे म्हणून मारता आसतना. पूण म्हाका इगर्जेंतल्यान थंयसरल्यानसून एक बायल जी रोजी आसा पळय शी केम फर्स्ट टू अटेंड मी ओवर ते. आनी ताच्या नंतर मागीर बाकीचे लोक थंयसर आयले. सो हांव सदांच म्हणटा की सायबीण मायेच्या रुपान पावले. प्रेयर आयकले मल्लिकार्जून देवळान आनी पावपाक आयली चर्चींतल्यान सायबीण मायेच्या रुपान. सो हांवें त्याच जाग्याचेर जेन्ना मारलेलो तुमी म्हाका म्हाजो एक व्हिडिओ घेतलो तुमकां रिमायंड करून दिवंक सोदता हांव. ज्या जाग्याचेर मारून म्हाका थंयसर तुमी बसयल्लो त्याच जाग्याचेर आमी एक व्हिडिओ दिल्लो हांवें खूब पयलीं गोंयच्या युनिटीच्या बद्दल आनी देवळान खुरीस आहा तेज्या बद्दल एट द सेम प्लेस. एंड ह्या दिसांनी हांव जस्ट रिमायंड करतालो तेन्ना आय रिकॉल्ड इट. आय वॉज विथ अ ब्रावन कलर शर्ट. If you have this video, can you please put up in that video. सांगपाचें म्हणल्यार एकूच आसा, गॉड इज वन. आनी खंयच्या रुपान तुका पावपाक येत न्ही यू नेवर नो. सो आय वूड लायक टू ऑलवेज थँक and humbly thank all those people who stood by me during my very difficult time. आणि हांव इतलो प्रॉमिस दिता की I am going to be 10 times, 100 times more stronger when I will be coming out. Rama, you said you want to be stronger, but now that you are actively will be coming out, would you be taking part in Go Against Gundaraj movement? आणि हो movement तर फुडें काडटलो आणि लोकांक तो रिमाइंड करतलो that enough is enough. If crime in attacks in Goa कितें करपाचें? हांव एकूच गजाल सांगूंक सोदतां, जी म्हज्या वांगडा घडला ती हांव दुसऱ्याच्या वांगडा घडोवंक दिवचो ना. खंयच्याच भुरग्याच्या वांगडा जावं ते ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीनी आसूं
जावं ते रुलींग पॉलिटिकल पार्टीन आसूं खंयच्याच मनशाच्या वांगडा अशें घडचें न्ही म्हणून जें कितें करपाक पडलें तें हांव गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज or any part of organization, whoever will be taking this initiative, because Goa need to be into a safe zone. Today's scenario is little different. After my attack, if you go to see, I've been seeing so many videos which has been coming out, gun shoot, fight in front of the police station, police beating up the common citizen. So हे सगळें जे घडटा ते पळोवन law and order situation we have to bring the law and order situation on track. People of Goa. You are recovering, Rama, but you are at the end of the day political activist. तुका political understanding आणि खूप आसा. हांव तुका एक आसूं विचारूंक सोदता, will this be a bigger, one of the biggest म्हणटा in the next coming election, and should the oppositions and the ruling take this seriously in helping or in acting on this? See, safety is the one of the biggest issue, and this have to be the priority of any political party who forms the government. Today the safety of Goans has been compromised, and I feel this is the one of the major issue which every opposition and the ruling party have to focus on. The main manifesto for the next elections have to be the safety of every Goans. आयच्या दिसा लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन काबार जाता आनी ते लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जाग्यार घालपाक वॉट अ रुलींग पार्टी वील डू अँड वॉट अ ओपोजिशन वील गिव इट टू द पब्लीक. तुमी कशे भशेन तो लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सारको करतलो, आनी दीस शूड बी द नेक्स्ट 1.5 year जे आसा पळय, वी हॅव टू डिस्कस अबाउट इट, बिकॉज एवरी सिंगल डे देर इज अ मर्डर, अटॅक, रेप, एवरीथिंग हॅपनिंग नाव. So I think so this is one of the topmost issue, and my concern हांव परतूच सांगूंक सोदतां, म्हज्या वांगडा घडला ती गजाल आनी खंयच्याच भुरग्या वांगडा नाल्यार चेडवा वांगडा नाल्यार कोणाच्याच वांगडा घडची न्हू म्हणून जें कितें म्हज्या सायडींच्यान करपाक जाय तें हांव करतलो. म्हाका दिसता आमी रामाचो खूब वगत घेतलो, पूण एक लास्ट क्वेश्चन हांव रामाक विचारूंक सोदतां. रामा, तुका कितें मेसेज आसा, जनता तुका पळयता, कितें मेसेज आसा बिफोर यू मूव ऑन टू द नेक्स्ट फेज ऑफ युअर लायफ? मेसेज फक्त एकूच आसा की खंयचोय लिडर तर तयार जातलो नाजाल्यार खंयचोय मनीस एक्टिविस्ट तर तयार जातलो ताका फॅमिलीची बॅकींग आसप खूब गरजेचें आसा. आनी टुडे आय एम रियली थँकफूल टू माय वायफ, माय पेरंट्स, माय फॅमिली मेंबर अँड माय फ्रेंड्स. आज ज्या भाशेन ते उबे रावले, स्पेशली माय वायफ अँड माय मॉम, they are, I mean, I couldn't express in my words, but तांकां लागून आयज म्हाका स्ट्रेंथ मेळ्ळा आनी आयज स्ट्रेंथ मेळटा. आनी ज्या भाशेन तांच्यांनी स्ट्रॉंगली रावले, फर्मली रावले की ना आमी तूं खंय वच आमी तुज्या वांगडा आसा. आनी दॅट मेसेज हॅज बीन व्हेरी क्लियर टू एवरी वन की फॅमिली तुज्या वांगडा तर आसच, फ्रेंड्स तुज्या वांगडा तर आसच, जाल्यार तुका आनी कोण डिस्टर्ब आनी तुका कोण कमजोर करपाक शकना. सो जितले गोंयान जितले एक्टिविस्ट आसा, जितले एनवायरमेंटलिस्ट आसा, whoever wants to come do for something for Goa, please support them. फॅमिलीन ताका सपोर्ट करचें आनी ताजे वांगडा स्ट्रॉंगली रावचें, बिकॉज दॅट इज द टायम वेन फॅमिली इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. कित्याक हांवें म्हजे हितून ज्या भाशेन हॉस्पिटलान म्हजे मिसीस आनी म्हजी बायल आनी म्हजी आई मम्मी ती म्हज्या हातीक धरून कंटिन्युअसली रावताले आनी दे वे गिवींग द पॉझिटिव्ह वायब्स टू मी. दॅट इज द थिंग वीच आय ऑलवेज बिलीव, एंड आफ्टर ऑल प्रेयर्स हॅव वर्कड. थँक्यू सो मच. आनी तुमी सगळ्यांनी म्हाज्या लागून प्रे केले, तुमी ज्या भाशेन म्हाका प्रेयर्स धाडले, ज्या भाशेन म्हाका मोरल सपोर्ट धाडलो, ज्या भाशेन म्हाका मेसेजीस धाडल्यो सोशल मिडिया थ्रू, वॉट्सएप मिडिया थ्रू, यू आर डुईंग द प्रोटेस्ट एवरीवेअर अक्रॉस गोवा. जे लोक भायर सरले, हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी असोच सपोर्ट फुडें आसचो गोंया खातीर. आनी हें जें मिशन जें उखल्लेलें आसा बाय द पीपल ऑफ गोवा, दॅट जस्टीस हॅव टू बी गिवन, mastermind have to be caught, आणि law and order situation have to be put up into place. हे जे मुवमेंट गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज चल्लेलो आसा तो कंटिन्यू गांवांनी वयचो अशें म्हजी अपेक्षा आसा.
थँक्यू सो मच रामा, तुवें इतलो टायम काडलो आनी आमचे कडेन उलयलो. देव बरें करूं. Please like, share, subscribe to Alert Goans.